घे घे ना साईडला आयज आमच्या FDA टिमीन हो सर्वेलन्स ड्रायव्ह आमच्या बॉर्डरीर पत्रादेवी हांगा चालू केलो आनी पेडणे एरियान आमी आयज जे आसा ह्या जशें गोंयान भितर सरता जायते आमकां शॉप्स दिसती पडटा ही फूल बेल्ट कवर करून आयज 18 प्रमायसीस आमी अशे विजीट केले आनी तितूंतले 5 वायन स्टोर जे बॉर्डरीच्या विसिनिटीन आसलेले ते तशेंच 5 रेस्टॉरंटां बरी नामनेक रेस्टॉरंटां आनी 8 हे काजू ड्राय फ्रुट्स विकता ते शॉप्स चॅक केल्ले आनी चॅक केल्ल्या टायमार आमकां अशे खुबूच आयटम जे विदावट लेबल्स असलेले जे डाउटफूल क्वॉलिटीचे असलेले ते मेवले ते आमी इमिडिएटली कस्टडीन घेतले इन दी इंट्रस्ट ऑफ पब्लीक हेल्थ. तशें 2 प्रमायसीस एक प्रमायसीस आमच्या पेट्रोल पंपार आसलेलो एक उडपी रेस्टॉरंट तो बंद केल्लो आनी तशेंच आनी एक काजूचो शॉप हो बंद केल्लो विदावट लायसन्स. आनी पळोवंक गेल्यार म्हणजे आयचे जे सांगपाची गजाल म्हणटा ती हे जे प्रॉडक्ट्स हातूंत तुमी दिसता कलर जी क्वॉन्टिटी आसा ती खूबच चड आसा आनी फाटल्या एका म्हयन्यान जे आमी सॅम्पल्स काडलेले सर्वेलन्सान ते आमी तुमच्या माध्यमान सांगूंक सोदता की तितून कलर कॉन्सन्ट्रेशन मेळोन ते अनसेफ येवन तांचेर आमी आतां कोर्ट केसी बूक करतले. सो तेंचो जो कलर कॉन्सन्ट्रेशन हो खूब हाय आसलेलो आनी आतां हाजेर आमी ऑलरेडी प्रोसेस चालू केला. मोतीचूर लाड्डू जावं काय आनी 1-2 प्रोडक्ट्स असले फेल जाल्या. तशेंच हेवूय प्रोडक्ट जे स्वीट आसा हे मॅन्युफॅक्चर जाल्ले आसा आमच्या नेबरींग स्टेटान सिंधुदुर्गान मॅन्युफॅक्चर जाल्ले आसा आनी ते थिंगा विक्रेक गेल्ले आसा. तेजे सॅम्पल आमी काडल्या ते टेस्ट जातले आनी हितून कलर कॉन्सन्ट्रेशन कलर टायप हेवूय चॅक जातले आनी कितें हातून वयर सकयल आसा जाल्यार हाजेर फुडल्यान इन्वेस्टिगेशन जावन आमी हेजेर केसी बूक करतले. सो कलराचो जो हो मुद्दो जो आसा हो आमी सिरियसली घेतलेलो आसा आनी हे फूड कलर्स जे आसा हे स्पेरिंगली यूज करपाक जाय. जी क्वॉन्टिटी जी आसा ती मिनिमम आसूंक जाय पूण कांय कारणा खातीर मे बी लॅक ऑफ नॉलेज जावं या प्रॉडक्टूय जर सबस्टँडर्ड आसा जाल्यार ताका आनीक बरो करपाक तितून कलर घालता अशें आमकां आयकूंक येता. जे फूड बिजनस ऑपरेटर्स म्हणटा की खूब पावटी कलर कित्याक घालचो ते म्हणटा की आमकां लोकांच्या सायडीन डिमांड अशें म्हण सांगता ते. सो तुमच्या माध्यमान लोकांकूय सांगूंक सोदता की कलराच्यो वस्तू आमी अवॉयड करच्यो. भोव करून हे जे आमचे चिकन लॉलिपॉप्स किंवा तंदुरी आसा हाजेरूय आमी कॅम्पेन चालू केल्लोच आसा. सो खंय ना जाल्यार खंय कलर कमी तर तुमकां दिसलो जाल्यार तुमी समजून घेवंक जाय आनी अशें न्हू की ते प्रॉडक्ट बॅड बट तेजो कलर क्वॉन्टिटी कमी इट्स अ गूड थिंग फॉर हेल्थ. ओके. तशेंच हे स्वीट्स हाजेरूय आमी जे आसा अवेरनस आनीक वाडयतले. हेवूय तुमी दिसता डिहायड्रेटेड फ्रुट्स हे किवी ओके इतलो ग्रीन किवी केन्ना आसना. सो ह्या किवीनी एविडेंटली असो दिसता की हातून कलर घातलेलो आसा. सो हेवूय आमी फाटीं टेस्ट केल्ले प्रॉडक्ट्स हे तशेंच सिमिलर प्रॉडक्ट्स आमी काडले विड्रॉ केल्ले आसा आनी हाजेर फुडल्यान इन्वेस्टिगेशन जातलें. तशेंच दुसरे हे चॉकलेट एनलॉग्स हेवूय परते जे थोड्या शॉपांनी आसलेले तेवूय आमी विड्रॉ केल्या. सो हो आयचो जो आमचो विजीट पेडण्या एरियान जाल्लो आसा हाजी एक समरी. तुम्ही आतां सांगलें की 6 रेस्टॉरंट एक्झॅक्ट बार्देशांतली काय पेडणे? ना पेडण्याचीच. आयज बार्देस एरियान काय हे करूंक ना आमी. फक्त एक तो बंद जो केला तो कोळवाले पेट्रोल पंप आसलो तो एकूच बार्देसान. बाकीचे सगळे रायट फ्रॉम द बॉर्डर आमी स्टार्ट केल्ले. बॉर्डरीसान येवन हे सगळे प्रॉमायसीस केल्ले आसा. सो अप्रॉक्सिमेटली एक अरावंड 70% कवरेज जाल्ली आसा. 30% अजुनूय ते एरियाचे प्रॉमायसीस उरल्या ते आमी नेक्स्ट टायम हे करतले. एक महत्वाचो प्रश्न म्हटल्यार सध्या तुमी अख्ख्या गोंयान सगळे कडेन वयता रेट तुमचे चालू आसा बरें काम करता. सध्या एक्टीव आसा ती FDA म्हणटा सगळे लोकूय म्हणटा लोकूय तुमकां एप्रिशिएट करतात. पूण हितूंतून खंय तरी जेन्ना तुमी वयता तुमकां स्टाफ खंय तरी कमी आसा आनीक ऑफिसर जाय अथवा FDA आनीक कोणतरी अधिकारी वगैरे अशें कितें म्हणपाचें? स्टाफ अशें कमी ना. आमचे फाटींच 1-2-3 फावटी इनटेक जावन स्टाफ खूब जाण आसा पूण आमचें काम जें आसता तें डिवायडेड आसता.
कांय टिमी ज्यो आसा त्यो फिल्डारूच काम करता, एक सर्वेलन्स करता, बाकीचे जे स्टाफ आसा कित्याक आतां कितें आसता हे तर सॅम्पल काडले जाल्यार एका एक बॅक एंड कामूय खूब आसता, एका खूब पेपर वर्क आसता, एका कोर्ट केस एक फायल करतलो जाल्यार खूब चार्जशीट. सो जो दुसरो आमचो स्टाफ आसा तो ह्या कामांनी लागलेलो आसा. आनीक अशें म्हणलें जाल्यार कोणी तर स्टाफ वाडयलो जाल्यार केन्ना तशें आमकां कमीशें दिसचें ना, जितले आनीक हात आसा ते बरे आसा. बट एक बेस्ट कितें जातलें की एक कंज्युमरानूच तर अवेरनस केलो जाल्यार तेच एक एफडीएचो एक सपोर्ट जावंक शकता. सो अशें कंज्युमर अवेर जालो, कंज्युमर एक्टीव जालो आनी जशें हांवें म्हायती दिला हे कलराचे वयर हे तर लोकांनीच तर आमकां सपोर्ट केलो आनी पॉझिटिवली घेतले जाल्यार खूब चेंजीस जातले. आनीक अशें सांगूंक सोदता की आमी अशेंय दिसता की जायते लोक मालिफायड इंट्रस्टान कंप्लेन्स दिता, हें अवॉयड जावपाक जाय. कांय तांकां दुसरे इश्यूज आसता, कोणाची कितें एनिमिटी आसता आनी तांकां दिसता की ह्या दिसांनी एफडीए एक्टीव आसा, चल आमी एफडीए यूज करया. सो होवूय आमचो अपील आसा की लोकांनी असल्यो मॉलिफायड ज्यो आसा त्यो कंप्लेनी करच्यो न्हू, ज्यो सारक्यो आसा फूड सेफ्टीच्यो ज्यो इश्यूज आसा त्या आमच्या नॉलेजीन हाडचे आनी आमी डेफिनेटली ताबडतोब तेंचेर एक्ट करतले. हे मात आमची एक सगळ्यांक एक एश्योरन्स आसा. एकूण तुमी पळय जी सद्या तपासणी करता हितूनसून पयलीं कशें आसलें, पयलीं लीस बॉदर्ड आसले सगळे जाण. आतां खंय तरी तुमचो भंय आसा, साफसफाई करतात जेंचेर तुमी तपासणी केली तेंची साफसफाई निदान 100% ना तरी 70% जाता. हितूनसून बाकीचे कडेन आतां तुमी बाकीचे कडेन वयतात तितूनसून तुमकां कितें कळून चुकलां? आतां अशें एक जालां की हे आमचे जे ड्रायव्ह चालूच उरोवन एक बरो अवेरनस जाला आनी हितून तुमचोय खूब योगदान आसा. अशें ना की तुमी हे मॅसेज कॅरी केल्या म्हणून हे खूब जाग्यार हो न्यूज पावल्लो आसा आनी जायते लोक आतां एंटिसिपेट करता की केन्ना केन्ना आपल्याचो एफडीए येवन चॅक करतलो म्हणून. अशें आमकां पेडणे एक दोन जाग्यार दिसूनय गेल्ले आसा. ताका लागून पयलीं आमी दोनूच रेस्टॉरंट दोनूच प्रमायसीस बंद केल्या, बाकीचे हांकां इम्प्रुवमेंट नोटीस दिल्ले आसा. कित्याक खंय ना जाल्यार खंय तेवूय आपले सुओ मोटो जे एक्शन आसा ते घेता. पूण ही मॅसेज आजुनूय 100% पावोंक ना, कित्याक थोडे अशे एरियाज आसा दे आर स्टील अनअवेर आनी ह्या कारणा खातीर हें आमी काम अशें चालूच दवरतले. आनी म्हाका दिसता की ह्याच पेसान जर आमी गेले जाल्यार इन द नेक्स्ट 4 to 5 months हेजो एक बरो इम्पॅक्ट जातलो. सो हे एक गॅरंटीड हें आसा. तशेंच सांगूंक सोदता की 7th जो जून आसा इज अ वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे. सो आमी जायते दीस सेलेब्रेट करता. सो हेंवूय लोकांनी एक मनान धरचें की वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे आसता आनी ह्या निमतान आमी एक दर एकल्यान एक आपली स्वताची काळजी घेवपाची. फूड सेफ्टी आनी न्यूट्रिशन हे दोन इम्पॉर्टंट वस्तू. फूड सेफ आसले इतलेंच बरें न्हू, पूण न्यूट्रिशनूय इम्पॉर्टंट, रायट जेवप, रायट क्वॉन्टिटीन खावप. सो हाज्या वयरूय आमी प्रोग्राम्स करता, हाज्या वयरूय आमी म्हायती करता. सो हेवूय आमी अवेरनस जे आसा हेवूय आमचें आतां नेक्स्ट जे आमचो विंग आसा अवेरनसाचो होय आमी चालू करतले. एकूण परिस्थिती पळयली जाल्यार खंय तरी जेन्ना आतां कारवाई करता तेन्ना तुमी राजकीय दडपण आसता खंय तरी, म्हणजे कारवाई केल्या नंतर अथवा कारवाई करतना? अजून पासून अशें आमी केन्नाच एक्सपिरियन्स करूंक ना. आनी म्हाका दिसता जेन्ना आमी हेल्थाचें उलयता सगल्यांक खबर आसा की हेजो इम्पॉर्टन्स कितें तो. हे जे आमी काम करता ते इट डायरेक्टली इम्पॅक्ट्स द हेल्थ आनी अल्टिमेटली हेल्थ इज वेल्थ. सो म्हाका दिसता हे सगल्यांनी खंय ना जाल्यार खंय अंडरस्टँड जाल्लें आसा आनी हेका लागून आमी ज्या ज्या जाग्यार जाल्यार नॉट ओन्ली एनी अदर ऑथॉरिटीज ऑल्सो आमी जेणे कोणाक अपील केला, लोकल बॉडीक अपील केला वो आनी कोणाक हेल्थाक अपील केला, हो पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, हो वेस्ट मॅनेज सगल्यांनी आमकां सपोर्ट दिला. सो ह्या कारणा खातीर आमी हो जो पेस जो दवरला तितून कंटिन्यू करूंक शकल्या. कित्याक खंय ना जाल्यार खंय सगल्यांक कळोन आयला की हे जे आसा ते आयज जर चेंज जायना जाल्यार फाल्यां केन्ना ना जाल्यार केन्ना हे आमकां आमच्या सेल्फाक वो हेल्थाक वायट जातलें आनी खंय ना जाल्यार खंय ताजे मागीर आमकां इन टर्म्स ऑफ मेडिकेशन हे खंय ना जाल्यार खंय आमकां त्रास जातले म्हणून. सो ह्या कारणा खातीर आमकां बरो सपोर्ट मेळ्ळो सगळ्याचो. कितले बंद केला सर आयज दोनूच बंद केले. एक रेस्टॉरंट आनी एक काजूचो हे शॉप. लाइट नहीं है.
हेका बंद करूया. कंपनी सप्लाय येस पहिले बारीक काटतो. तिकडे मस्त